ग्रीन एनर्जी खातीर गोंय सरकारचो फुडाकार. ऑयल कंपन्यां बरोबर बसका. सगळ्या पेट्रोल पंपांचेर ईव्ही चार्जिंग स्टेशन म्हणटा मुख्यमंत्री सावंत. पेट्रोल पंपवाल्यांक जाय तो आदार. दिल्ली G20 परिशद आज सावन. टॉप लिडर वाटेकार. 3 दीस परिशद. पर्यावरण, स्थायी विकास, इन्फ्रा बाकीच्या विशयांचेर चर्चा. रशियाचो पुतीन, चीनाच्या शीन मारली कूस. वास्को नौदळ एअरक्राफ्ट यार्डात पोन्नो स्लॅब कोसळ्ळो. एकल्याक मरण, दोग गंभीर जखमी. जखमींक जीएमसीत केले शिफ्ट. चवथ तेंकता तशी सरकाराचेर स्किमींचे आडकल्ले पयशे फारीक करपाचो प्रेशर. पगार सोडून गृह आधार, डीएसएस हेर खात्यांच्यो स्किमी सेटल करूंक जाय 150 कोटी. राज्यांतली रजिस्टर नाशिल्ली, रिन्यू करूंक नाशिल्ली ट्रेड एक्टिविटी 15 सप्टेंबर पयलीं रजिस्टर करात, नाजाल्यार कायद्यान कारवाय. लायट, नळ कनेक्शन तोडटले. पर्यटन खात्याची शिटकावणी. मांद्रे मोरजे शॅक रेस्टॉरंटवाल्यांक सायलंट झोनांतल्यान भायर काडूंक यत्न करता. मुख्यमंत्र्याची आमदार शॅकवाल्यांबरोबर बसका. काब्राल म्हणटा, नोटिशीक आदी जाप दियात. सुनामी अलर्टाक लागून पर्वरे खवदळ. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे सायक्लॉन सेंटरांतलो सुनामीचो अलर्ट दिवपी सायरन वाजिल्ल्यान बोवाळ. यंत्रणा म्हणटा तंत्रीक प्रॉब्लम. बनस्तरी ॲक्सिडंट केशीत घाळपणा. म्हाड्डोळचो पीआय मोहन गावडेची पुलीस इन्क्वायरी. अमित पालेकरांनी फेक ड्रायव्हर लमाणीक सह आरोपी करूं ना म्हूण कोर्टाची बडी. गोंय विद्यापीठातले इंटर्न चलयेची विनयभंग प्रकरणात पुलीस अधिकाऱ्याआड कागाळ ना. विद्यापीठानूय फुडाकार घेवंक ना म्हूण एफआयआर ना, मात खात्याकडच्यान चवकशी सुरू. बंगळूर सावन गोंयांत आयिल्ल्या पॅसेंजर बसीक आगशे फ्लायओव्हरार ॲक्सिडंट. 6 प्रवासी जखमी. ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेल्ल्यान बस डिवायडराक आदळून परतली. महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत येवपी एसटी आनी गोंयच्यो कदंबा पेडणे बस स्टँडार येवचे म्हूण पेडणे नागरीक समितीचो उपास. पेडण्यां नागरीक उपजिल्लोधिकारी कचेरे मुखार धरण्यार. गोंयांतलो सवाय सोरो बेकायदेशीर पद्दतीन कारवारा व्हरपी गाडी कारवार पुलिसांनी धरली. 1,18,000 सोरो जप्त. दोगांक धरले, एकल्यान मारली पुज्जो. राहुल गांधीच्या भारत जोडो यात्रेक जाले वर्स. यात्रा येसस्वी जाली म्हूण रॅली. मडगांवाय यात्रा. यात्रेक लागून बूस्ट. येता ते वेंचणुकेत काँग्रेसीक जैत. युरीक विस्वास. सूर्य मिशनार आशिल्ल्या आदित्य L1 capture केलो सेल्फी. पृथ्वी आनी चंद्राचोय फोटो कॅप्चर. इस्रो कडच्यान फोटो ट्वीट. इंग्लिशीची नसाय आसा जाल्यार बीजेपीन पार्टी शब्द काडचो, दल लावचो, भारतीय जनता दल नांव करचें म्हणटा समाजवादीचो अध्यक्ष अखिलेश यादव. हणजूणच्या लोकांचो सीआरझेड सर्वेक विरोध. सर्वे करूंक आयिल्ल्या अधिकाऱ्यांक आडायले. गोवा प्रो लिगात पॅक्स ऑफ नागोवाचे पयले जैत. वास्को स्पोर्ट्स क्लबाक 3 गोलांनी धाडायले. दक्षिणात्य अभिनेत्री एच.एस. कीर्तना यूएससी परीक्षा क्लियर करून झाली आयपीएस अधिकारी. कीर्तनान दिल्या 15 वयर सुपरहिट फिल्मां. 14 ऑक्टोबराक अहमदाबाद जावपा आशिल्ल्या भारत पाकिस्तान मॅचीच्यो तिकेटी ब्लॅकान, रेटी हिसपा भायर. 57 लाख रुपयांची तिकेट जाता व्हायरल. म्हयनोभर दडी मारल्या उपरांत गोंयभर पावस. फुडले 2 दीस पावसाचो येलो अलर्ट.